2002 ह्या वर्सा म्हापसा सार्वजनीक गणेशोत्सवाचो हांव अध्यक्ष आशिल्लो। 11 दीस बऱ्या भशेन उत्सव साजरो आमी केलो आनी जेन्ना सांगता जाली गणेशोत्सवाची म्हणजे 11व्या दिसा उत्तर पुजा जातकच आमी गणपतीक विसर्जना कडेन व्हरपाचे आशिल्ले तेन्ना एक विघ्न आमच्या समोर उबें रावलें। आतां आमी क्रेन हाडटात आनी क्रेनीन गणपती उखलतात आनी जो रथ म्हणजे ट्रक जो आमी नटयल्लो आसता गणपती विसर्जन करून व्हरपाक त्या ट्रकान दवरतात। थंय मनीस कांय गरज आसना गणपती उखलूंक आनी दवरूंक, पण त्या वेळार आमी क्रेन हाडिनाशिल्ले। 15-20 जाण लोक वचून ते गणपतीची मुर्ती उखलताले उत्तर पुजा जातकच आनी हाडून त्या रथान म्हणजे ट्रकान दवरताले आनी मागीर विसर्जन करपाची मिरवणूक सुरू जाताली। उत्तर पुजा जातकच गणपतीची मूर्त उखलताना त्या उखलपी एका मनशाचो गणपतीच्या एका हातीक धक्को लागलो आनी एक क्रॅक पडले। क्रॅक म्हणजे एक तडा गेलो आनी हात हालपाक लागलो। थंय गणपती पावोवपी ते गणपती उखलपी एका मनशाक ते कळले आनी हांव अध्यक्ष ताणें म्हाका येवन सांगलें की अशें अशें जालां, गणपतीच्या हातीक खाकेन एक क्रॅक पडला, कोण तरी ताका आपटलो दिसता आनी तो हात मातसो हल्लेल्या सारको आपल्याक दिसता। हांव म्हटलें तूं कित्याक भियालाय? आमी सदांच म्हणटा की देव आमकां राखतलो, आज देवूच आपल्याक राखतलो, तूं कांयच चिंता करूं नाका, आमी मिरवणूक सुरू करुया, विधिवत गणपतीचें विसर्जन करुया। आनी हांवें ताका आनीक सांगलें तूं मात्र म्हटलें त्या हातीच कडेन राव, मात कितें हालता कशें दिसलें आनी कितें जाता कशें दिसलें घट धरून दवर, नाल्यार पयलीं हात लावं नाका, कितेंय तुका डावट मारता परत आनीक सकयल देंवतलो हात बी तर तूं थंय बस। तो गेलो, गणपतीक आमी काडलो आनी रथान म्हणजे त्या ट्रकान बसयलो। मिरवणूक सुरू जाली। मिरवणूक म्हापसा सार्वजनीक गणेशोत्सवाची सबंद म्हापसा पालिका मार्केटाक एक रावंड मारता आमी, सभोवतानी भोंवडयता पावयतना, मागीर खोर्ली सीमा म्हणून आसा थंयसून डायरेक्ट तार न्हंय आसा आमची, थंय व्हरून गणपतीचें आमी विसर्जन करता। त्या वेळारूय रस्त्यार अशें फोंडके आशिल्ले, जे डिस्टन्स आहा गणपती पुजता ती जागा आनी विसर्जन करता ती न्हंय, ते डिस्टन्स म्हाका दिसता 8-9 तरी किलोमिटर आसतले। मनान एक भंय दिसतालो, अरे ह्या रस्त्या वयल्यान वयतना ट्रक हालतलो आनीक कितें जावंक आसा, गणपतीचो हात बी सकयल देंवलो जाल्यार। तुमी बरें कामां केल्लें कोणाच्या लक्षांत उरना, पण एक जरी वायट काम जालें वा एक कितें तरी विघ्न आयलें तें सालोसाल लोकांच्या लक्षांत उरता, तो एक म्हाका भंय दिसतालो। हांवें देवाक म्हटलें इतलें बऱ्या भशेन तुमी कार्य आमच्या हातींतल्यान करून घेतलां, आतां सुद्दां निर्विघ्नपणे तुमचें विसर्जन जालें। मिरवणूक सुरू जाली। हांव मिरवणुकीच्या त्या रथा फाटल्यान आमच्या गणपती फाटल्यान वतालो, कांयच प्रॉब्लेम आयले ना, कसलेंच विघ्न आयलें ना। थंयसून गणपती आमचो तार जी आमची न्हंय आसा थंय विसर्जनाक आयलो। गणपती विसर्जन करतना गणपतीच्या आंगा वयले सगळे फुलां बी आसा ती काडून पयलीं तेजें विसर्जन केलें। गणपती न्हंयेंत विसर्जीत करतना म्हाका दिसलें की गणपतीच्या गळ्यान जे जानवें घातिल्ले पुजेच्या वेळार ते तशेंच त्याच्या गळ्यान आशिल्ले आनी ते जानवें दुसरे सायडीन गणपतीच्या हातीक जे वेर पडलेली त्या हातीक गुठलायल्ली। गणपतीच्या गळ्यांतल्या जानव्याच्या आधारान तो हात म्हाका दिसता तसोच उरलो। हांवें जो मनीस म्हाका सांगपाक आयिल्लो की गणपतीच्या हातीक मातसो क्रॅक आयला, ताच्या खाकेन वेर पडल्या, ताका आपयलो आनी विचारलें की तुवें आमच्या गणपतीच्या गळ्यांतले जानवें त्या हातीक बी गुठलयल्लें? तो म्हणलो ना, आपणें करूंक ना, तुवें सांगलां तशें आपूण वग्गी वचून मुर्तीच्या पांया कडेन बशिल्लो ट्रकान। मागीर त्या गणपतीच्या गळ्यांतलें जानवें त्या हातीक कोणें गुठलयलां आसतलें?
आणि त्या बारीक अशा सुताच्या जानव्याच्या आधारार महागणपतीचो वजनदार असो हात कसो उरला आसतलो। ते बारीक सुताचे जानवे आशिल्ले आनी महागणपतीचो हात पेलपाची ताकद ताका आसूच शकनासली। ते खट्ट करून तुटून वचोंक जाय आसले, पण तशें घडलें ना। महागणपतीचेर आमचो अटूट विश्वास आशिल्लो म्हणून तशें जालें ना। कांय जानव्याक लागून न्हय, त्या सिद्धिविनायकानच आपले सामर्थ्य दाखयल्लें आनी कार्य सिद्धीस व्हरपाक आपूण समर्थ आसा हाची जाणविकाय आमकां करून दिल्ली। हांव तें आज सांगूं शकना। तूच सखा सोबती तू जीवीचा जीवा रे, पाहतो तुला डोळे भरून गणपती।